मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चॅनल. हांव सगळ्यांत सगळी बरें आसतलें म्हूण आतां आमगे ब्रेकफास्ट रेडी करता. आनी सकाळीं तेंगे उठोन हांव ब्रेकफास्ट करून दिता तेंकां आनी हांव तेंचे बरें रावना आनी टिफीन करता क्युबाना. सो कॅसी टिफीन ना क्युबान वता आनी तेका व्हडलें नाका टिफीन. सो ल्हानशें कितें मेळ्ळा पुरो, कित्याक तेका मागीर हेडों जाय म्हूण बेगीन फास्ट फास्ट खाता आनी मागीर हेडों लागता फ्रेंड्सां बरें तेका लागून. आनी रेमान आदल्या दिसा हांव कोण दवरता नाल्यार सकाळीं कितें आसा जाल्यार हायन वयता तो. आनी म्हळ्यार हांव हॅप्पी आहा, 3 जाणां हॅप्पी आहा. इस्टरा हॉलिडे काबार स्कॉल स्टार्ट जालें आनी हांव नाचत बसून दाखयला स्कॉल स्टार्ट जालो म्हूण. बेजार जालो हा कॅसी तुमचो टायम येतो, हांवें मुगे टायम येतलो म्हूण सांगिल्लें. आनी मुगे टायम खुंचतो जाणटू जेन्ना हॉलिडे पडटा न्हू तो मुगे टायम. सो ती मागीर म्हाका बेजार कोताय तेका लागून. आतां मुगे ब्रेकफास्ट हांव कितें कोत्ता तें दाखयता. जस्ट रोल क्रोसंट हे रेडीमेड मेळटा आनी रेडीमेड केलोले आसतात न्हू ते बरें लागता म्हाका. हांवें हाडलोले 2 रोल. केन्ना कोण खावपा मेळटा न्हू तेका लागून रोल करपाचे आनी ओवनाक घालपाचे बेक करपाक. सो दाखयता तुमकां. तुमच्यान चॉकलेट चिप्स जाल्यार चिप्स घालूंक जाता नाल्यार जॅम घालूंक जाता. सो ते तुमकां जाय ते भाशेन करूंक जाता. हांव बेस्ट प्लेनूय करतलें आनी मागीर हांव गार्लीक बटर लायन खातलें. सो दाखयता तुमकां. हिंग पील करपा हा ते हांव पील करता. आपण ओपन जाता. सगळे 6 जाले ते क्रोसंट. सो आतां हांव एक वॉश लायतलें आनी हांव बेक करूंक घातलें. हांवें टायमींग दवरला 180 दवरला आनी वयर सकयल दवरला उज येता. सो आनी मिडल एक रॉडाक आयलाय आनी हिंगा हांवें 25 मिनिट्स दवरले. हिंगा हांवें च्या करून दवरली, ती जाली रेडी म्हगेली आनी तिने क्रोसंटूय जाले रेडी आतां. एक क्रोसंट न्हू बेश्टे पसून बरें लागताय आनी आतां गरम आहाय न्हू ते तेज्या बरें लागताय ते. सो तुमचे जाय जाल्यार गार्लीक बटर लाय नाल्यार बेश्टो प्लेन पसून बटर लायल्यार जाता नाल्यार जॅम लाय कितें जाय ते लाय.
पिवपा ये आनी आतां च्या पिया हांवें क्रोसंट केलाय न्हू सो आतां तो गार्लिक बटर लायला तुमकां जाय जाल्यार जॅम पसून लावपा जाता ओके सो आतां हांव एन्जॉय करता ही च्या आनी तुमी बी एन्जॉय करे शॉपाचे वचोन हांवें जिंजर गार्लीक हाडलें चडू हाडलें कित्याक म्हाका पेस्ट करपाक जाय आनी पेस्ट आहा जाल्यार मातशें काम फास्ट जाता न्हू झुपकून घालूं मेळटा कित्याकूच सो आतां हांव ते जाग्याक घाता म्हळ्यार न्हू गार्लीक हिंग न्हू रोखडें किलोता दोन चिकन ब्रेस्ट घेयले बॉयल करूंक घाता सो हांव आतां पयलें उदक घातलें 2 बे लीफ घेता सिनेमन स्टिक घेयला धाकटो पीस घेयला पुरो 3 एलची घेयले 1 ब्लॅक एलची घेयल्या थोडी हांवें मिरयां कोण घेयले आनी थोडी कलरफूल घेयले थोडे हांव सॉल्ट घातले चिकन जालें सो आतां हांव ड्रेन करूंक घाता आनी थंड जालें म्हणटरी हांव तें चिकन श्रेडेड करतलें पॅन दोन हांवें तेल घायलां गरम जालें म्हणटरी हांव 1 टीस्पून हांवें जीर घातलें आनी 4 to 5 हांव गार्लीक चॉप केलो घातलें आनी जिंजरा धाकटो पीस चॉप केलो घातलें हिंगा हांवें 3 ते 4 आनियन घेवन हांवें स्लायस केल्ले आनी हांव ते बरें भाजून घेतलें कित्याक ते सॉफ्ट जावपा जाय हिंगा आनियन सॉफ्ट जाला सो आतां हांव ग्रीन चिली घातलें की तुमकां कितू स्पायसी जाय ते घाले आनी हाफ हांवें कॅप्सिकम घेयलोलो सो तेजे हांवें स्लायस केले आनी भाजून घेतलें बरें स्वीट चिली सॉस घेयला हांवें हॉट एंड स्वीट टोमॅटो सॉस घेयला हाफ टीस्पून टर्मरीक पावडर हाफ टीस्पून चिली पावडर 1.5 टीस्पून कोरिएंडर पावडर हाफ टीस्पून गरम मसाला सॉल्ट घायला हांवें आनी श्रेडेड चिकन घायला हे 2 पफ पेस्ट्री रोल हांवें घेयले हे रोल मातशे बरें जाताय काट करपाक ब्लॉकान मातशे बरें जायना काट करूंक ओके ते स्टिकी जाता आनी हे न्हू तुमकां टेस्कोन मेळटले सेन्सबेरी आसता आनी चोय ही मेळटा ओके तुम बुकली स्टोर आहा थिंग चोय हांव तो दोनी यूज करतलें हिंगा आतां ही कोथमीर घाता आनी मिक्स करतलें
पफ पेस्ट्री कट करून जाली. हिंगा हांव चिकना मिक्स घातले आनी सील पॅक करतले टायटशें आनी न्हू सायडीन एजीस आहाय ते हांव फॉक घेतले आनी प्रेस करतले. हे सगळ्यांक पफ पेस्ट्री आता एक वॉश लायता आनी हांव बेक करूंक घातले. हिंगा हांव सिसेम सीड घाता. ब्लॅक येताय व्हायट येताय हांव घात ते म्हळ्यार ऑप्शनल, हांव घालूंकूच जाय अशें म्हणना. चिकन पफ पेस्ट्री हांव बेक करूंक घाता 180 डिग्रीज 25 to 30 मिनट्स पासून. हिंगा हांवें सेकंड पफ पेस्ट्री रोल हांवें रेडी केलो फिलिंगान. सो आतां हांव फ्रोजन करूंक घातलें. एक प्लेट दवरलें आनी हांवें बेकिंग पेपर दवरला सो स्टीक जायना जावपा आनी हांव फ्रोजन करतलें. आनी तुमकां केन्ना जाय तेन्ना तुमच्यान काण बेक करूंक जाता. आयज हांवें चिकन पॅटीस केल्याय न्हू ट्राय करून सांगाय म्हाका केस जाल्याय ती. आनी इवनिंग स्नॅक्सूय दिवपा बऱ्या पडटा कित्याक ती लेट येताय 4 4:30 5 तेश कोन येताय. सो हांव तेदोन जेवण दिना तेंकां आनी हांव रातीको जेवण दिता. दिसा एक पाट दिता तेंकां जेवण आनी हॉलिडे आहा जाल्यार 2 पाट जेयताय ती. आनी हो मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. काल सांगता मोगाजू कीप स्मायलिंग अँड ऑलवेज मेक अ वंडरफुल मेमरी.